देव बरो दीस दिवं इश्ट इश्टिणीनो. हांव मासियाना रॉड्रिग्स, आर जे रॉक वाजाचे कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज 99.8 FM Southampton UK community radio कार्यावळींत तुमचे खातीर आनीक एक म्हजी कविता घेवन आयला. इश्टानो, जेन्ना एका सारको घसघशांनी पावस पडटा तेन्ना सगळेंच भिजून चिप्प जाल्लें आसता. मनशांत तशेंच मोनजातींत सुस्ती येता. एके भाशेन आख्खो भोंवतणचो वाठारूच सुस्त जाल्लो आसता. पूण जसो जसो आसूर जायत येता तसो सैमांत बदल घडटा. तर आयकात म्हजी कविता आसूर. आसूर. उटंगरांच्या पावसांत बुडिल्लें आंगण आतां मातशें आटून आयलां. कुडकुड्यान न्हिदलोलें पोर बोकडेचें आतां बाये जागें जालां. सोयराणार येवंक लागल्यान बुल्लुसलोलीं झाडां पेडां एकामेकाच्या काना कानांत फुतफुतूत नवीं वाटारी गितां. लागले बेबे करूंक डराव डराव शेता वाटान दाय दिको गाजल्यो गांवांत पाड्यांत. घोंटेर सोडून रुखा गोपांत शेवणी उडली दिगंतरांत. फुल्ले आरीन तांबडे तुरे रसरसतात रुयणीर अळम्या भोंगे. फुलां रोसाचे सुटून धुवाडे किणांत बसले फुलांचेर रंग रंगयाळे कोंबले. खोंपीची कोडी सोडली म्हातारेन चुट्ट्यो बोंडे घाले वताक वाऱ्याक. एकामेकाचें पोरसूं तोखेत भुरगीं गेलीं गोडकां सोदपाक. मळबाचे पुशीत रोट्टे दोळे सूर्य कुपांतल्यान येता पडे. उबीत आडे काळखाचे फुलयत कोडे आसोराचे. देव बरें करूं.